सर कितें तुमच्या बिचोले कॉन्स्टिट्युएन्सीन काल विड्रॉ सपोर्ट करता म्हणून पंचायत कितें हांवें आयकलां आमदार विड्रॉ सपोर्ट करता ते केन्ना आयकलां पंचायत सपोर्ट विड्रॉ करता कितें एक्झॅक्टली तूं सगळे पेपरार पळयलां आसतलें आयकलें आसतलें सो तुमीच डिसायड करपाचें कळ्ळें न्ही सपोर्ट म्हणटा कितें तें कळ्ळें पण दोनूय म्हाका दिसता ह्या ग्रुपान त्या ग्रुपान दोनांनी मेळून दिलां आपलें तांचें कितें आसलें तें ऑपोजिशनान सांगलां म्हणजे एकट्यान सांगलां सपोर्ट ना दुसऱ्यान सांगलां आमदार सगळें करता सगळीं कामां जाता कित्याक सपोर्ट ना तें सांगलां अलिखीत करार आशिल्लो की अमक्या टायमार ते सरपंचाक रावूं जाय पूण खुर्चे खातीर तें केलां आसलेलें सांगलां तेंच्यांनी सांगलां तें हांव सांगता पूण हें कितें मदेंच आमदाराक मदें हाडप विड्रॉ सपोर्ट करता म्हणप आनी हें कितें हें कसलें राजकारण सर हाऊ डू यू सी दिस बिकॉज फायनली तुमी तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या डेव्हलपमेंटाचें सदांच चिंता कशें आसा स्वताचो जेन्ना इंट्रस्ट दवरून राजकारण केलें काय हें अशें जाता स्वताचें कितें कवर अप करपाक जाय कितें मागीर अशें जाता नाल्यार खुर्चीचो जर चड जालें तेन्ना अशें जाता तुमकां आमी सांगपाचें आमकां सगळें खबर आसा यू हॅव टू रीड इन बिटवीन लायन्स एंड पीपल नो वॉट इज द एक्झॅक्ट थिंग लोकांक खबर आसा आमदार येना तेन्ना हांव 2 वर्सां कितलीशीच डेव्हलपमेंट केल्ली आसा सगळीं केल्ली आसा एकूय खंयची फायल दवरूंक ना आसता खंयच्या पंचायतीन इंटरफियरूय जायना पण जे सरपंच जांच्यांनी एक फायल सुद्दां स्वता घेवन येवंक ना जांकां एक स्कीम करपाक खबर ना तेंच्या खंयची फायल कशी प्रोसेस करपाक जायना असले लोक उलयतात ह्याचो अर्थ म्हणजे समजून घेवपाचें हांकां कितले गांवां खातीर पडलें गांवां खातीर म्हणून तिचो एक प्रोजेक्ट 2 वर्सां केलो पंचायत घर बांदपाक जाय म्हणून जागा आयडेंटिफाय केली ती जावंक ना थंय त्या स्कुलाच्या ऑपोजीट कितलीशी जागा एज्युकेशन डिपार्टमेंटाची आसा ती स्पोर्ट्साक गेली ती हांचे कडेन सगळें आमदारांक करपाक जाय आमदार सगळें करपाक तयार आसा एक आयडिया घेवन येवपाक फुडें येवंक ना कितलेशे मिटिंगेक येयला आनी कितलेशे प्रपोजल घेवन येयला आनी कितें प्रपोजल ब्लॉक केला ते कागदी दाखोवपाचें पूण तुमकां सरप्रायज दिसना की आमदारा फुड्यान कोणी हेल्प मागोंक येता विड्रॉ सपोर्ट करूंक येता कितें पयले फावट आयकलां आमदार म्हूण सदमतालो पळय कशें आसता प्रत्येकाक दिसता न्ही आपलो सपोर्ट आसलें हें अशें कशें आसा लोकांक पूण पंचायतीन आमदाराचो सपोर्ट घेवचोच पडटा न्हू लोकांक फॅक्ट खबर आसा कळ्ळें न्ही पळय जेंच्यांनी लास्ट 1.5 वर्सां कांयच काम करूंक ना तांकां दिसता पंचायत कांय काम करूंकच शकना सो तांकां कित्याक सपोर्ट जाय आमदारच सगळीं कामां करतलो आमदारच सगळें प्रजा करतलो फुडें ओके थँक्यू